where food is fortified. नमस्कार. आयच्या डिबेटात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आणि ऑब्वियसली आयच्या डिबेटाचो विशय जो आसा तो इनफ इज इनफ. आमी ह्या स्टेजी मेरेन कित्याक पावले आनी फुडें कितें करपाचें, हे दोन म्हत्वाचे विशय आज आमी डिस्कस करतात. तातूंत भितर एक नागरीक म्हणून आमी कितें करपाचें, सरकारान कितें करपाचें, फुडें कशें वचपाचें, आनी आतां मेरेन आमी हांगा कित्याक पावले हेंय समजून घेवपाचें, सो दॅट परत आमी त्याच जाग्यार पावपाक जायना. 4 मनीस आसा म्हजे भितर स्टुडियो भितर. पयलीं आसा जांचे त्या सभे भितर तुमी भाशणी सारके स्पिरिटेड भाशण आयकल्ले ते ताहीर बाब नोरोना, PhD रिसर्च स्कॉलर, जे ह्या संपूर्ण विशयाची विस्कटावणी करून सांगतले. दुसरे आसात म्हणजे गोंयांतले नामनेचे आदवोगाद जांचो लिगल मायंड आमकां खूब म्हत्वाचो आसा, सिद्धार्थ बाब सामंत. तिसरे आसात म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी आनी स्पोक्सपर्सन रुपेश बाब कामत. आनी एक चवथे आसात आमच्या गोंयांतले आनीक एक तरणाटे, पूण त्या तांचो जर आज वेशभूषा पयली जाल्यार ते तरणाटे म्हणून म्हाका सांगचें पडटा. तांणी विद्यार्थी चळवळ धरून सगळ्यो गजाली पयल्यात. ते युगांक बाब नायक. युगांक बाब वेलकम. ताहीर बाब, आय विल स्टार्ट विथ यू. लेट मी स्टार्ट विथ दॅट बेसिक क्वेश्चन. वाय डू यू थिंक वी हॅव रीच्ड हियर? Well, things have changed, particularly, I would say, since 2016, 2017, wherein the government introduced a few major changes to the Town Planning and Investment Promotion Board Act, which allow for individuals to apply to change zone, and which a zone change is an integral part in converting land. This has led to lands that since time immemorial have been marked as eco-sensitive, sacrosanct, touch me not, such as the steep slopes of Goa, the Khazan lands of Goa, now suddenly being open for construction. And this has led to an unstabling of the land markets. It has led to a lot of constructions in areas where construction should never come from an architectural point of view and planning point of view. And it poses risks to the people of Goa, as well as, in the words of Justice Rebello, has created opportunities for corruption that he, in his illustrious career, has never seen the scale of before. I think this is very important. This opening statement, सिद्धार्थ बाबा, तुमची म्हऱ्या येता. हांव कित्याक कायद्याचे ताणें कायद्यांचेर बोट दवरला. इवन ताहीर वायल इन हिज ओपनिंग स्टेटमेंट पॉयंटेड आउट एट certain legal provisions, acts that were made post 2016 that are completely detrimental to the state of Goa. Do you agree, number one, that they are detrimental? And why do you think, if those acts are detrimental, in the wisdom of the house, those acts were enacted? No. I think it's not that the Town and Country Planning Act has been enacted post 2017. We are talking about just 2-3 amendments. One is 17 to 39A and पयलीचो 16B आशिल्लो तो. So now let us understand in this perspective. आता कितें आसता, whenever there is what kind of development to be done in particular area, ताचो पयली प्रादेशीक आराखडा म्हणटात पळय तो आमी ODP करून दवरता. That ODP is always thrown open to the people to raise whatever challenges you want to. Then public hearings are held. Whatever, you might be from Margaon, you might be from पणजेंचो पर्टिक्युलर कित्याक चेंज करचो न्ही हाजेर तुजें कितें ना कितें तरी सांगपाक मेळटा. दॅट प्लॅन इज ऑलवेज केप्ट ओपन फॉर दीस. नाव 17(1) ते ऑलरेडी प्रोविजन आसा, सपोज तर तशें करता जाल्यार. 17(2), नाव एज फार एज 17(2) इज कन्सर्न, 17(2) हॅज बीन इंट्रोड्यूस फॉर द पर्पज ऑफ रेक्टिफायिंग अ मिस्टेक. सी, देर मायट बी जेन्युइन एरर्स which can be left in a ODP. So that's why it is that it was necessary, that was introduced. Now, whether any illegality has happened under the garb of it, we will discuss it further. But as it is, act has not gone some topsy-turvy change or something to say that no, earlier act has been repealed, new things have been brought in. But yes, there has been 1 or 2 amendments which were necessary. Now you are saying the question is how those amendments are used. Yes, in a given situation, if it is misused, that is bad, it should be reverted, and the courts have passed an order. It is 17(2) practically has been read down. What more is required? Now when we are talking about 17(2), 17(2) no longer exists.
So therefore, whatever which was detrimental has already gone. So now question comes is what is to be done, because हांवें ते चार्टर वाचला ताचेर बरयला ते स्लोपी एरियाज, now खाजण लँड्स, fields, eco-sensitive zones, waterland bodies. In that connection, what is required to be done? That act is in place. It only needs to be followed. Okay. Whoever, तुम्ही म्हणतात कायदो आसा, कायदो जर फॉलो जायना तो फॉलो केल्यार पुरो. yes, that is sufficient, more than sufficient. ओके, विल गो टू द डिटेल्स ऑफ इट. इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग. युगांक बाब तुमको आर्ग्युमेंट पडटा. सगळ्यात पहिली गजाल, वाय डू यू थिंक वी हॅव रिच्ड वेअर वी हॅव रिच्ड? पयली गजाल, एकंदरीत हो जर मुवमेंट पळयलो, एका रातयान जाल्लो ही गजाल न्ही. देर आर सिच्युएशन्स वीच बिल्ट अप. पयली गजाल पळोवपाक जाय की गोंयांत वेगळी वेगळी आंदोलनां जाले, एजिटेशन्स जाले, मुवमेंट्स जाले, की दिस इज द ओनली एजिटेशन की जंय खंयच्याच गजालीक रिएक्शन दिनासतना पीपल टेक अ प्रिटेक्स्ट ऑफ गोवा बचाव अभियान दॅट हॅपन्ड इन 25-6. हाका हें एक रिएक्शनरी आंदोलन आशिल्लें की रिजनल प्लॅन जाय नाका. बट पयले फावट एका फेर्दिनो रेबेलो सारक्या व्यक्तिमत्वान कॉल दिवन इतले सगळे लोक आयले आनी ह्या गजालीचेर डिस्कशन हाजेर जालें. म्हणजे हांव हे टॅक्निकलिटीन वचच्या पयलीं की उत्स्फूर्तपणान ज्या पद्दतीन गोंयकारांनी गोंयच्या इंटेलिजन्सियान हाका सपोर्ट दाखयलो. दुसरी गजाल, आज लोकां भितर जर गेलो जाल्यार ह्या गजालीची चर्चा जाले. पयली गजाल, सगळ्यांकूच ही टॅक्निकलिटीज खबर आसतली अशें ना, बट मेनी पीपल आर बट मेजॉरिटी ऑफ द पीपल आर रिलेटींग इट टू द लँड एंड अ लँड यूज. कळ्ळें? सो एकंदरीत फाटले जर 10 वर्सांचो प्रवाह पळयत, आनी इस्पेशली आफ्टर गोवा बचाव अभियान, की मॅसिव अवेरनेस लोकां भितर जाला की अशे तरेचे कितें तरी आसता, की रिजनल प्लॅन म्हणून कितें तरी आसता आनी तातूंतल्यान झोन आनी हें तें सगळें करचें पडटा. जाल्यार म्हाका दिसता की ओवरऑल इमिजिएट हाजो जावपा खातीर आय थिंक टू स्टेटमेंट्स. एक म्हाका दिसता की G20चो जो शेर्पा आशिल्लो अमिताभ कांत, हू मेड दीस, आय थिंक ही ट्विटेड समथींग अबाउट दॅट गोवा शूड चॅक इट्स कॅपॅसिटी, म्हणजे कॅरिंग कॅपॅसिटी. अँड देन इट केम फ्रॉम अ सुरेश प्रभू, आनी तेन्नाच्यान मागीर हो बज वर्ड तयार जावपाक लागलो. इट इज अ व्हेरी टॅक्निकल थिंग, कॅरिंग कॅपॅसिटी. की भायल्यांक जर हांगा येवन दिसता, कळ्ळें तुका, की कॅपॅसिटी भायर हें ट्युरिजम आनी बाकीचो सगळो वेवसाय हांगासर चल्ला, जाल्यार मागीर ताच्या उपरांत हाजेर डिस्कशन सुरू जावपाक लागलें, कॅरिंग कॅपॅसिटी आनी हाजेर ताचेर. कमिंग बॅक टू दीस इशू इज दॅट पॉलिटिक्स ऑफ दीस इज दॅट की वाय दीस इज इम्पॉर्टंट इज बिकॉज की फाटले इस्पेशली 10 वर्सांचो आमी जर हें करीत आनी इमिजिएट फाटले 5 वर्सांचो जर आमी हें पळयत, म्हणजे आंदोलनां जाता ती पळयत, जाल्यार मेजॉरिटी ऑफ एजिटेशन्स आर टेकिंग प्लेस फॉर अ कॉज ऑफ लँड यूज. लायक फॉर एग्जाम्पल IITचो गजाली आतां हे तुगेले IITन पडनासतले, बट द पॉयंट इज दॅट की 3 जाग्यांचेर प्रकल्प नाका IIT सारको म्हणून हाका विरोध जावपाक लागलो. आनी इतले पॉवरफूल सरकार आसून सुद्दां गव्हर्मेंट हॅज टू बेंड. सो दॅट मिन्स दीज आर द रियल इश्यूज. की हे तुगेले आतां फॉर एग्जाम्पल हिल कटींग आनी हे सगळ्यो गजाली पणजेच्या मार्केटान जर उबो रावलो जाल्यार तुका हिल कटींग ही वास्तव म्हणून समजता. म्हणजे ज्या एरियेंतल्यान हांव येता गोंय विद्यापिठांतल्यान, थंय जर दोंगुल्लेचेर उबो रावलो तुका दिसता, कळ्ळें तुका, हिल कटींग. मागीर ताका कितले तुमी हाजो पॉलिटिकली करेक्ट तुका यूज कर, कायद्याचे कपडे घालात, कायद्याचे कपडे, बट दिसता आज हे आज गोंयकारांची भावना जाल्या. सो इन टर्म्स ऑफ इट, वॉट आय सी हर, ओके, इज दॅट in terms, if you are reviewing the social movements across, this is the first time where Goans have come out, or there is a call की हातूंतल्यान आमी रिएक्शन कोणाक दिवचे परस आमी एक चार्टर ऑफ डिमांड्स करतले, एक्शन दिवपाची आनी ताजेर वेगळ्या वेगळ्या राजकीय पक्षांक उलोवचें पडटलें. म्हाका रुपेश बाब सांगा, व्हेरी गुड पॉयंट जो युगांकान काडला. प्रत्येक खेपेक जे एजिटेशन आसतालें ते रिएक्शनरी आसतालें. फर्स्ट टायम सिटिजन्सांनी सांगला की आमी रिएक्शनरी जायनात, आमी तुमकां एक एक्शन प्लॅन दितात. सरकार म्हणून, सरकारी पक्ष म्हणून तुमी कशें पळयता ह्या गजाली कडेन? विशय जो आसा टावन एंड कंट्री प्लॅनाचे, म्हणजे जशें युगांक बाबान म्हणला 2006 गोवा बचाव अभियान जो विशय जालो, रिजनल प्लॅनच्या विशयाचेर आंदोलन जालें. रिजनल प्लॅन जो 10 वर्सान जावपाक जाय, आमकां लक्षात मे बी फ्रॉम द फियर ऑफ द आंदोलन खबर ना, पूण
खंय तरी रिजनल प्लॅन डिले जावं लागलो. जशें सामंत बाबान म्हणलां की इनस्पायट ऑफ प्लॅनिंग सगळे देर कितलेशेच त्रुटी हे उरतलेच बारीक बारीक, आनी बारीक मनशाक सुद्दां ह्यो त्रुटी त्रासदायक आसतले, आनी ताज्या रुपांतरान खंय तरी तो 16B आयलो टू रेक्टिफाय मिस्टेक्स. ताज्या मागीर वापर करून 17.2 आयलो आसतलो, 39 हे सगळे. हो रिजल्ट ऑफ दॅट. जर आमचे एवरी 10 years जर रिजनल प्लॅन प्रॉपर प्लॅनिंग जर जालो जाल्यार हो विशय वचना, पूण हो जाला. आतां ह्या हातून कितें जर बारीक त्रुटी आसा, इफ वी हॅव टू डू कोर्स करेक्शन, आमचो गव्हर्मेंट इज ओपन. जेन्ना हे आंदोलन आमचे जे विशय जाला, मुवमेंट म्हणटा, आंदोलन म्हणटा, मुवमेंट जो आमचो रेबेलो बाबान जो विशय काडला, दे रीच टू द सीएम. सीएमान तांकां सांगलां सुद्दां की वी वील गो थ्रू इट, अँड वॉट एवर म्हणजे गोंयच्या हितान, लोकांच्या हितान जो निर्णय घेवंक जाय तो सरकार घेतलो. सो आय थिंक इट इज नॉट अ स्ट्रेट फॉरवर्ड अँड डिमांड जरी म्हणलें, जर ताका गव्हर्मेंट जेन्ना डिसिजन घेता तेन्ना सगळ्यो बाजू पळोवचे पडटा. एखादी खंयचेय मुवमेंट आंदोलन एक विशय काडटलो, हे जाय हे नाका, पूण ते जाय जे कशें जाय, कितें जाय, ऑफकोर्स इट्स अ टेक्निकल पार्ट, आनी गव्हर्मेंटाच्या डिस्कशनान हो विशय सुटावो जावं शकता. पूण आंदोलन मुवमेंट जो जाला, दो द लिडर इज ऑफ गूड इंटेग्रिटी, आनी म्हाका दिसता देर इज मोर इश्यू टू दॅट. ताणें विशय तुमचो हेड ऑन विशय केला की जो डिग्रेडेशन ऑफ मॉरल्स जाला ते आमच्या सोसायटीन जाला. आनी आय थिंक इनफ इज इनफ जो मुवमेंट आसा हो थंय सोसायटीनूय वचपाची गरज आसा. बाय जस्ट पुटींग 10 charters इट वील मे नॉट बी द अल्टिमेट सोल्युशन ऑल्सो. बिकॉज ताणें थंय सांगलां, ताणें मुवमेंटान थंय स्पिचान म्हणलें की देर आर गुड पीपल, देर आर सेमी गुड पीपल, अँड देर आर बॅड पीपल. इट एप्लायज एवरीवेअर, इवन इन द मुवमेंट ऑल्सो, इवन इन दॅट हॉल ऑल्सो देर वर गुड पीपल, सेमी गुड पीपल, अँड बॅड पीपल. हाव दीस मुवमेंट वील गो अहेड, हाव ही वील कंट्रोल इट, कितें जातलें, आनी ताजे फुडें ते पळोवपाचे विशय, म्हणजे हाव इट वील टेक. बट एट द मोमेंट ताणें बरें, म्हणजे ताणें गोश्ट आसा ते गव्हर्मेंटाक अप्रोच केला, पुट फॉरवर्ड दॅट चार्टर. गव्हर्मेंट, यू आर सेइंग गव्हर्मेंट इज ओपन. या, ओके. Tahir Bab, there is a very interesting word that Yugang has used, and that is carrying capacity. From your experience, is it feasible, physically possible to determine a carrying capacity? Because एक सरकारा कडच्यान सदांच आर्ग्युमेंट येता की डेव्हलपमेंट जावपाकच जाय, यू कॅनॉट स्टॉप डेव्हलपमेंट. दुसरे वटच्यान हो कॅरिंग कॅपॅसिटीचो आर्ग्युमेंट येता. डू यू थिंक इट इज पॉसिबल, अँड हाऊ टू डिटरमाइन कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ अ स्टेट लाईक गोवा? Carrying capacity is actually, if you look at what are the foundations of town planning, carrying capacity is one of those. It comes from an earlier time, very engineering centric way of looking at space, that the space has X amount of water supply, X amount of electricity, X amount of land, where in the land cover we're talking about not fertile soils fit for development, and X width of roads can accommodate Y amount of more construction. However, town planning has advanced much further than pure carrying capacity, and is now looking at a lot more overlapping things on top of the simple carrying capacity. We're looking at what types of uses we want on our land that will bring in the kind of jobs that will keep Goans here. This is an object of my own research, that like doing projects that are 40 villas with 40 swimming pools is not going to give any meaningful job to a young Goan who wants to work in Goa. So like what type of projects are we doing that will actually pull people? What type of projects do we bring, and where do we bring these projects? Because simply getting a carrying capacity study of a village and saying, okay, this village can accommodate another 100 more households, but where do those 100 households go? Do they go on the wetland? No, they should not. And then also the idea, let me give an example quickly. We are in this room currently, 5 of us on this desk are comfortable. Desk can accommodate, but the room can accommodate easily 20 more people. Correct? So carrying capacity of the room is 20. What if 10 of those 20 people come and sit on the desk with us? So this idea of the space, where should things belong? And how is it done so that those who need it the most are given it, is an integral second layer that comes on top of the carrying part of capacity. planning. Yes. Yeah. And so carrying capacity is the bones of a plan, I would call it. The muscle and the blood has to be built. very good. पण म्हाका सिद्धार्थ ताजेर येता. रुपेश बाबान सांगलें की आमचो रिजनल प्लॅन जालो नाशिल्ल्यान घडये हे प्रोविजन्स वयर सरले आसतले म्हण. पण रिजनल प्लॅन सरकारानच करपाक जाय न्ही. सो सरकारच म्हणटा की रिजनल प्लॅन जालो नाशिल्ल्यान हें करचें पडलें, आनी सरकारच रिजनल प्लॅन करना.
डोंट यू थिंक दिस इज अ व्हेरी हें कितें कॅश 22 जाय कॅश 22 चिकन एंड एग म्हणटा काय कितें म्हणपाचें I का will. हय See, as far as I'll take both carrying capacity as well as regional plan. Regional planan कितें जालें? See, what happens is when you throw regional plan open, there are people who want particular places because there are vested interests. There are land sharks who buy land thinking that a particular place will become this, that's why they buy it at a throwaway price. So they have their vested interest. Now, settlement जावपाक जाय म्हणून. There are environmentalists who say no. तांच्या खातीर ते continuously तांचे friction जायत आसता. And there are always some are saying that this, but this is highly complex technical subject. This is meant, of course you are entitled as a common man also, I am entitled to fry my this, but what you are required to do is give a hearing to that person. But ultimately what should be the basis of it? This is a technical subject and only technical people should decide this. You might be an environmentalist, at heart you might be loving trees, plants, flora, fauna, but that doesn't mean you have an expertise into a particular subject. कितले ग्रेडियंटाचेर construction allow जावपाक जाय, कितले ग्रेडियंटार hill cutting up, this also is a complex. In what way it is going to damage our ecology is again a technical subject which requires somebody who is expert in town planning and likewise subject. So they are the one who is to be. Now let us come to carrying capacity. As far as carrying capacity is concerned, that vis-a-vis zone change is concerned, it has a limited carrying capacity हो सब्जेक्ट आसा पळय वो टुरिजम रिलेटेड एक्टिविटीज जे आसा पळय ताका म्हणजे बिचार कितले लोक आसपाक जाय, थंयचेर कितले शॅक्स घालपाक जाय, हातून न्ही कॅरिंग कॅपॅसिटीची स्टडी जावपाक जाय. रेस्ट ऑफ द वेदर अ पर्टिक्युलर लँड वॉट शूड बी FAR हाचेर टेक्निकल स्टडी जावपाक जाय. कॅरिंग कॅपॅसिटीची खूब कमी स्टडी. टेक्निकल वेदर कायंड ऑफ वॉटर इज अवेलेबल. इफ यू आर गोइंग टू गिव कन्स्ट्रक्शन फॉर से 500 villas, so do you have that kind of electricity? Do you have that kind of infrastructure? Do you have आर्थिक दिवपाचे काय ना हो वेगळो गोष्ट, what kind of jobs it will bring, but that technical study has to be there. Carrying capacity is a subject, it's not that it is not required to be done, but carrying capacity for us was subject availability of resources, what kind of development, a development which is uncontrolled, is it going sustainable development? Yeah. That sustainable development, whether it is possible without there being a proper scientific study of kind of resources, kind of land that we are having, with respect to our wetlands, with respect to our, because we have entire shore. बरोबर. या सगळ्यांचा जो स्टडी आसा पळय तो केल्याशिवाय वेदर इट इज पॉसिबल टू कम आउट विथ अ मास्टर प्लॅन ऑफ दीस नेचर इज समथिंग विच इज रिक्वायर्ड टू बी. पण म्हाका एक गजाल सांगा युगांग बाब, आमी रिजनल प्लॅनाचेर उलयतात इन द एब्सन्स ऑफ अ रिजनल प्लॅन. ह्यो गजाली जावपाक शकतात कारण आमी म्हणटात सगळ्यो गजाली. सिद्धार्थ बाबान बरें सांगलें कायदे आसा म्हण सगळे आमचे कडेन ते फॉलो करपाची गरज आसा आनी कायद्याचो जर कोण मिसयूज करता ते स्टॉप जावपाची गरज आसा. हावेवर ह्यो कॅरिंग कॅपॅसिटी आसूं किंवा प्लॅनिंग प्रोसेस आसूं इन द एब्सन्स ऑफ अ रिजनल प्लॅन जावपाक शकता काय कितें? रिजनल प्लॅनाचो जेन्ना आस्पेक्ट काडलो बिकॉज की आफ्टर गोवा बचाव अभियान एवरीबडी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट रिजनल प्लॅन कळ्ळें तुका. तो मेरेन कोण असो ताका इतलें हें नाशिल्लें. बट द पॉयंट इज दॅट टू बी प्रॅक्टिकली रिजनल प्लॅन हॅज बिकम सच अ हॉट पोटेटो की सरकारूय ताजेर केन्ना रिस्क घेवपाना आनी जितलो मूड आसा सद्या सगळ्यांचो कळ्ळें तुका इज दॅट की एवरीबडी इन अ रिएक्शनरी मोड एज फार एज रिजनल प्लॅन इज कन्सर्न. बट हॅविंग सेड दीस सो तूं म्हणटा की सरकारान रिजनल प्लॅन हात घाल्यार सुद्दां सरकार कंप्लीट करपाक पावचो ना म्हणून असो एक्सपिरियन्स तसोच आसा. एक्सपिरियन्स एज फार रिजनल प्लॅन इज तसोच. आनी गोंयकार तो कळ्ळें तुका रिजनल प्लॅन एकदां दाडयेक बसलें कळ्ळें तुका ते आनी हें जावचें ना. बट हांव हाज्या परस पलीकडलो मुद्दो मांडटा कळ्ळें तुका रिजनल प्लॅनाचो. एज फार एज आर फ्रेंड ताईर वूड नो अबाउट दीस प्रोसेस ऑफ रिजनल प्लॅन आनी बाकीचे सगळे गजाली इज बिकॉज की रिजनल प्लॅन जेन्ना येता की इन टर्म्स ऑफ खंयची गजाल डेवलप करपाक जाय खंयची गजाल डेवलप करपाक जायना 100% रिजनल प्लॅन केन्ना सक्सेसफूल जायना इन टर्म्स ऑफ प्लॅनिंग बिकॉज वी आर अ कॉम्प्लेक्स कंट्री. ओके बट ताजी एफिकसी कितली आसपाक जाय दॅट वी नीड टू डिसायड. बट द पॉयंट इज दॅट इन गोवा इज दॅट की द क्वेश्चन इज फार कॉम्प्लेक्स दॅन अ रिजनल प्लॅन. हांव तुका सांगता की आमी खूब हाज्यो गजाली सांगल्यो टॅक्निकल गजाली सांगल्यो. आयची गांवची परिस्थिती कितें आसा इज दॅट की ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय इन टर्म्स वीच डील्स वीथ द प्रोटेक्शन ऑफ युअर हिल्स आनी ह्यो सगळ्यो गजाली कळ्ळें तुका. इकॉलॉजी इकॉलॉजी हिल्स आनी ह्यो सगळ्यो गजाली खंय आसा? गांवान आसा. गांव वाडना, गांवांची शहरां जायत आसा. लायक फॉर एग्जाम्पल वेर इज अ हँडिकॅप हियर. हँडिकॅप लायज इन आर थिंकींग. लायक फॉर एग्जाम्पल पणजी ही म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन म्हणटाली.
तालिगांव एका टायमान वॉर्ड आशिल्ले ह्या म्युन्सिपल कॉर्पोरेशनाचे. ताळगांवची पंचायत जाली. when we live in that era जंय पंचायतीची म्युन्सिपालिटी जावपाक जाय आशिल्ली, म्युन्सिपालिटीची पंचायत जाली. then परवरी was a part of that greater Panjim. I mean that was envisaged. आज परवरी कोण गांव म्हणटलो? It has become a city. Like for example, आमकां अर्बनायझेशनाचें विजन ना. Like for example, when you talk about गांव, village is a very romantic idea for the people sitting here. आसपाक शकता. बट गांवान रावपी लोकांचें कितें? ह्या लोकांचे when you talking about carrying capacity building जेन्ना म्हणटा, कळ्ळें तुका, आमी एक शब्द दिला, sustainable development. It's an Indian concept. It's a developing countries which gave this word, sustainable development. But हाजे एक sloganeering जावन उरला. In terms of what is our, like for example, when you talk about planning आणि environment, ह्यो दोन गजाली आसा. एनवायरमेंट प्रेम और पर्यावरण प्रेम ही एक गजाल आसपाक शकता. बट आयच्या काळान वेन यू आर टॉकिंग अबाउट क्लायमेट चेंज सायन्स, युअर एनवायरमेंट शूड बी अ पार्ट ऑफ अ मेन स्ट्रीम प्लॅनिंग प्रोसेस. आयच्या हातून जेन्ना आमी उलयता, एनवायरमेंट आनी प्लॅनिंग प्रोसेस खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीच्या अजेंडान आसा, प्लॅनिंगान आसा. ज्यो गजाली प्रॉमिसूच तांणी करूं ना, त्यो गजाली आमी मागीर तांचे कडेन मागता. तातूंतल्यान येतली कश्यो? एक्झॅक्टली. म्हाका रुपेश बाबू होच मुद्द्याचें हांव तुमचे म्हऱ्या येता. हो प्लॅनिंग प्रोसेस जो आसा, तुमी जर म्हळ्यार, आनी आय पार्टली अग्री विथ युगान की रिजनल प्लॅन इज अ पॉलिटिकल हॉट पोटेटो. वेदर तुमचो पक्ष आसूं किंवा फाल्यां आनी खंयचो पक्ष सत्तेर येवं, त्या रिजनल प्लॅनाक हात घालतले काय ना हाजे विशयी म्हाका व्हडलो दुबाव आसा. आनी कोणूच हात लावपाक सोदना रिजनल प्लॅनाक. जे आंदोलन जातले म्हणटात, लोक फाटल्यान लागतले म्हणटात, हे सगळे कोर्टाक केशी पडटले म्हणटात. मागीर प्लॅनिंग करप कशें? एज अ रुलींग पार्टी हांव तुमकां विचारता, करप कशें प्लॅनिंग? अशी सेक्शन्स काडून वयर दिसा एक हॉलिस्टीक एप्रोच आतां मुवमेंट जाला, ताजो फायदो घेवन सुद्दां गव्हर्मेंटान हॉलिस्टीक आनी लाँग टर्म पोवन खंय तरी ह्यो गोश्टी मॉडर्न एनवायरमेंटल जावं किंवा कॅरिंग कॅपेसिटीचे सगळे कॉम्प्लेक्सिटी घेवन हे प्लॅनिंगाक हाजे फुडें घालचें पडटलें. आनी परमनंट जर सोल्युशन ऑर लाँग टर्म सोल्युशन फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा हे फुडें करचें पडटलें. आतां कशें जाला की जनरलायज जाल्ल्या विशयान की कॅरिंग कॅपेसिटी कोण ठरयतले, ग्रामसभेक रस्त्यार ठरयतले ना, ताका खंय तरी एक प्रॉपर टॅक्निकल टीम जाय. खंय तरी प्लॅनिंग, आतां जशें ताहीर बाबान सांगलां, कॉम्प्लेक्सिटी वाडल्या आतां आनी इट्स बिकम मोर, इट्स नॉट एज सिंपल एज इट इज. यू कॅन डू वेरियस थिंग्स. एनवायरमेंटाचे सुद्धा डेव्हलपमेंटाक यूज करपाक इट कॅन बी यूज ना. म्हणजे तूं फक्त म्हणटलो एनवायरमेंटाच्या नांवान कांयच करूं नाका, हे काय कापूय नाका, हे काय करूय नाका, होय सोल्युशन न्ही. So when government decide, it have to consider all these factors. Even in this charter they demand आयल्या, तूं डिमांड करता हे स्क्रॅप कर. Government will have to decide on all these factors and take a final call. आणि ते कॉल जाले ते जालेच, पूण खंय तरी ताजे फुडें वचून फ्युचर प्लॅनिंगाक ह्यो गोश्टी परत वयर येवचे ना आनी ताज्या खातीर डेव्हलपमेंटूय खंय तरी बंद पडचें ना. हाजी खात्री घेवपा खातीर फुडें करपाक जाय. सीएमान सांगलां तशें आमी ओपन आसा, इंट्रस्ट ऑफ द पिपलान जे कितें करूंक जाय ते करतले. एंड आय थिंक गव्हर्मेंट वील कन्सिडर ऑल दीस इन द फ्युचर. तरी बाब तुम्ही मुद्दम एक सांगात, regional plan is a hot potato. I don't think even if we ask for and there is a public pressure, any political party right now is ready to touch regional plan. Now in the absence of a regional plan, how do you think the planning process should be carried forward? Well, in the absence of the regional plan, first of all, it should not be carried forward the way it's being carried forward right now. Let me give you few statistics. Currently, as Siddharth Bab said, he forgot to mention, one law is still standing, which is Section 39A. Yeah. Section 39A allows private individuals to submit a report saying, we want a settlement zone over here. Or in few cases also say, we don't want someone else to have a settlement zone over there and take away their settlement zone. Both ways this section goes. You can put someone in trouble, you can get a benefit for yourself also. This file goes to the town planning board. Town planning board is headed by the town planning minister, 2 MLAs and heads of some government departments. They scrutinize the file and they give a provisional approval. Recently minister has put out a tweet also talking about provisional approvals. From amongst those provisional approvals, around 16,31,000 square meters of properties which have
land which as per Survey of India and in the regional plan is shown as no development slope, meaning very steep slopes over 25% have been given this provisional approval for going ahead and publish to the public to file their objections. Maka khabar asa, there are people in Bamboli who have filed detailed objections to survey number 94/0, which is one of such properties, been overruled, and the government has decided and finally finalized this property of around 20,000 square meters of mostly no development slope into settlement. So this is so clearly, like the statistics, I'll tell you, currently final, according to my calculations, approximately 9,32,000 square meters of various land uses have been turned to settlement, and almost all of them are orchard, no development slope, or agricultural lands. Few industry zones are here and there. And so like this is really not the way, because and there are cases like Bamboli, but I can few more. There's one in Old Goa, over 1 lakh square meter to a real estate company that purchased it as an orchard land for very low rates. And so similar, so like this is clearly doing it this way, where you have one body that's hearing everything. It's there's no check and balance. It's case by case. It's not in any form or any way the goals of planning. You may say regional plan is difficult, but definitely we can start. But this cannot be the alternative. Exactly. Maga Siddharth, तुम्ही येतो सांगितलं की misuse. Now Tahir is pointing out those misuses of these existing sections. Yes, do you agree that existing sections are being misused, and how to tackle it? The repeal करप नाल्या करप कितें? No, I will both. I will take you the responsibility of government in preparing a regional plan. I will take first, and I will take that other this also. See, it might be a political hot potato or something, but government cannot, should not, and must not shy away from its responsibility. If a regional plan every 10 years has to be done, has to be done. See, 2001 चो आशिल्लो, आता 2021 चो जाला in some parts at least, not complete. 2011 because of that agitation and कितें तो जालो ना, because there was lot of but incumbent government of that time are responsible for it. It is your duty. You at least let people do agitation, but to तुझे काम now next is going to be in 2031, 2-3 years in advance they should start this exercise. 2031 जाल्यार आता काम स्टार्ट जावपा जाय न्ही. Correct. So 2031 करप न्ही. It doesn't. It might start in 2029 hopefully 2029 and then complete. Now let us. So they have to do it. There is no doubt about it. Now as the time progresses, we will require more land. So therefore, which kind of land? See, whether you do it in piecemeal fashion, because 2011 could not be made in peaceful fashion, that 39A to म्हणतात also, whether it should be done in peaceful fashion or it should be thrown away. Now as far as 17.1 and 39A is concerned, almost principles are same. See, 17A existed even in past. It is only 17.2 which has 17.2 which has been introduced under the garb of correction certain. Now as far as 39A is concerned, the procedure is same. So okay, now you are saying a particular, he named 2 survey numbers where in particular some sort of ills have been done. That could be done at the time of doing main plans also, because the procedure is same. So 39A is not a bypass of the general principles of preparing a regional plan. So regional plan suda, you also tentatively show a particular area which is in settlement. That could be bad. People file an objection. It could be removed, or even in spite of the people's objection, it is allowed. So therefore, that's what I said. It's a highly technical and complicated. You are saying it's about how you use the tool. Rather than calling the tool bad, you are saying the use of the tool should be regulated. Yes. It at case to case basis. If some areas where some wrong things have been done, you are free to take it. There has been instances where people have gone to courts and get it set aside. So it is not, see, nobody says that any of the government or any government in particular period of time has been all honest. There has been some instances where some wrongdoings have happened. And it continues even today in certain, as he says, that certain particular area where the gradient was more than 25 maybe it is possible. I don't know about but it is possible. I am not saying it. Yeah. Maga Yugang Bab, very interesting. 2 point. एक जो गेलो सिद्धार्थ बाबान कळटो that the tool itself is not bad. The use of the tool is disputable. हे तुम्ही agree करता काय कितें? Number 1. Number 2,
आतां जेन्ना 2021 सोंपलो 2031 जेन्ना आमी म्हणटात एक म्हळ्यार ताचें काम खरें म्हळ्यार 2031चे 2017-18 स्टार्ट जावपा जाय आशिल्लें. आतां आमी 2041 करचो पडटलो केलो जाल्यार. ह्या परिस्थिती भितर आमी आसात. सो एक गजाल दिसता की गव्हर्मेंटाची एक स्टेटेड पॉलिसी आहा की आमकां रिजनल प्लॅन करपाचो ना म्हणून. सो म्हाका फक्त पयले गजालीचे कळ्ळें तुका टूल इट सेल्फ हॅड अ टूल मिसयूज्ड कळ्ळें. आय जस्ट कोट आमचो क्लाउड आल्वारीस बाब कळ्ळें तुका ताणें सांगिल्लें की आनी क्लाउड आल्वारीस बाब जेन्ना सांगता पळय तेन्ना ती गजाल सिरियस घेवपाक जाय बिकॉज ही स्पेंड इज एंटायर लायफ इन टर्म्स ऑफ दॅट. ही सेज की TCP एज अ मिनिस्ट्री म्हणून येवच्या पयलीं हिल कटींग म्हणटा तें प्रकरण आशिल्लें केन्ना. सो आफ्टर TCP हे सगळें प्रकरणां सुरू जालीं because the tool that was established to protect what it is, okay, became a tool to change it. Okay, so yes, having said all this, the entire debate is focused on TCP is because how and Goa is a unique case, okay, for a TCP is that because की हांवें पयलीं जेन्ना सांगिल्लें पळय अर्बन रुरल जे हें आसा पळय इन टर्म्स ऑफ इट्स प्लेसमेंट इन टर्म्स ऑफ इट्स म्हणजे कितली अर्बन आनी कितली रुरल वी आर मोर रुरल इन टर्म्स ऑफ दॅट अँड दॅट्स वाय युअर टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग बिकेम अ ह्यूज जायंट. पहिली गजाल म्हणटा ती टावन आनी कंट्री इन इंडिया देर इज नथिंग कॉल्ड एज कंट्री एज अन कॉन्सेप्ट. ओके, that is a Western concept. But town and country planning became a kind of a huge giant post-statehood because it gave an enormous power to decide. आणि entire processatल्यान हांव खूब responsibility ही गजाल सांगता that people do not trust this process. Whether it's a regional plan आणि येते आज जर कोणाकूय सांगीत की regional plan काडून ह्यो गजाली सॉर्ट आउट जातल्यो people have लोकांक सध्या कसल्याच प्लॅनिंग प्रोसेसाचे विश्वास ना. कळ्ळें तुका. दुसरी गजाल जेन्ना आमी सांगता पळय की इन टर्म्स ऑफ वेन यू टॉक अबाउट प्लॅनिंग वी आर स्टील टॉकिंग ओनली अबाउट लँड. वी नीड टू टॉक अबाउट द डेमोग्राफी इज दॅट वेन यू आर टॉकिंग अबाउट अ लँड अँड अ लँड यूज कळ्ळें तुका. आज मेरेन कळ्ळें तुका आज आमी जमनीच्यो गजाली उलयता इज बिकॉज की जमीन इज द ओनली रिसोर्स वीच इज लेफ्ट विथ द गोवन्स. And that's why you see the protests happening. What Tahir said that in terms of a capacity, land asa, ताजेर तूं विला घालतलो हॉटेल घालतलो काय फॅक्टरी हाडटलो ह्या गजालीचेर कोण डिसायड करतलो. इन टर्म्स ऑफ लँड वाय पीपल आर वॉन्टिंग दीस लँड अँड वाय गोवन्स आर एक्चुअली फ्रस्ट्रेटेड विथ दीस इज बिकॉज की येता कोण तरी दिल्लीकार येता कोण तरी आय एम नॉट प्रोफायलिंग कळ्ळें तुका बट वस्तुस्थिती तशी आसा ही आगरवाडेकर फॅमिलीन येते कोण तरी बिल्डर येता ताका आपले हावजींग प्रोजेक्ट घालपाक जाय अँड वीच इज अ स्टॅटीक बिझनेस वीच डजंट क्रिएट एनी सॉर्ट ऑफ एन एम्प्लॉयमेंट वीच डजंट गिव एनी डायनमिझम टू युअर इकॉनॉमी अँड दॅट दिस इज वॉट यू नीड टू टेक इन टू कन्सिडरेशन. इट इज जस्ट नॉट अ लँड बट ऑल्सो द डेमोग्राफी ऑफ दॅट प्लेस. म्हाका रुपेश भाऊ ह्याच मुद्द्याचेर तुमचे वांगडा तो जो मुद्दो काडलो लोकांचो सद्याक प्लॅनिंग प्रोसेसाचेरच विश्वास ना जाला कारण लोकांक दिसता की हो प्लॅनिंग प्रोसेस सारको जायना लोकांचो इंट्रस्ट मतीक दवरून हो जायना. वॉट आर यू गोईंग टू डू की टू रिस्टोर द कॉन्फिडन्स ऑफ द पीपल. पहिली गजाल म्हळ्यार ते म्हणटात की ह्या सिटीजन्स चार्टरांतल्यान एटलिस्ट ह्यो ज्यो गजाली आसा जांचो सद्या मिसयूज जाता फाटी घेयात कम बॅक टू झिरो अँड देन स्टार्ट ओके आतां कितें करया काय म्हणून. तें करनासतना जर तुमी तशेंच मुखार वचून परत कितें तरी तशी ठिगळ जर लावपा लागले जाल्यार तें सारकें जावचें ना न्ही. पळय चार्टर घेवन सीएमा कडेन बसले सीएमान तांकां सारको पॉयंट ब्लँक उत्तरूय दिला that government is ready to study and take a decision in the interest of the people. That is a clear-cut statement. I think you have to read under the line there. So it shows that there is intent म्हणटा तुम्ही. CM Dr. Pramod Sawant has an intent. ते कशे जातले ते कशे एक्सपर्टायज जातले is in the future to we have to see. But I think government is ready for that. पूण लोकां मदीं म्हणजे कशें आसा की गव्हर्मेंटाकूय कॉन्फिडन्स घालचे पडटले. हे आंदोलनां जाता एजिटेशन जाता ताजी खंय तरी लोकां पर्यंत ताजे खरें रिजनूय भायर पावचे पडटले. खूब कडेन अशें आसा की रिजन इज डिफरंट आनी वॉट इज बीन शोन इज डिफरंट. जशें आमी म्हणलें की युगांग बाबान सांगिल्लें की लोक म्हणजे जो लँड आसा पळय लँड इज द मेन इश्यू कारण लँड ना. ज्या लोकांनी आपलो लँड विकला
आणि आता शेजाराचे लँड करू नाका डेव्हलपमेंट म्हणून तो चड फुडें आसा एजिटेशनान, पूण त्याच मनशान आपलो लँड विकला, हेच चड दिसतात. सो हो विशय जाला पळय हेच लोकांनी वाडयला. सो दीस हॅज टू कम, म्हणजे प्रॉपर इश्यू हॅज टू कम इन फ्रंट ऑफ पब्लीक. पब्लीक कितें पळयता, एक थंय आंदोलन जालां ते भितर खरेंच वेटलँडा कडेन येवंक जायना, मान्य आसा, पूण ते कितले पयस आसा, कोण थरयतलो, खंय तरी आंदोलन कोणूय बसतलो आनी थरयतलो ना. प्रॉपर expert committee, expert people have to go and study and the proper report has to come out, then only people will believe. आता झालं कितें की कोणी आंदोलन खंय कितें जालें की गोवा बचाव आंदोलन केलें, गांव बचाव कितें बचाव कॅरिंग कॅपॅसिटीचो विशय काडटले, पूण एक्चुअल त्याच गांवांतलो त्याच मनशान आपल्या सगळ्यान चड जागो विकला आनी आतां तोच आंदोलन. ओके, ना दिस इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. आय लायक टू टेक अ यंग माइंड लायक ताहीर ऑन दिस. हो जो मुद्दो काडलो ताहीर की आमी पयलीं आमची जागी विकतात, आमची कुळागरां विकतात, भाटां विकतात, शेतां विकतात, मागीर जो कोण घेवपी आसता ही इज बायींग दॅट लँड बिकॉज ही वॉन्ट्स टू मेक प्रॉफीट आउट ऑफ इट. ही वॉन्ट्स टू सेट अप सम प्रोजेक्ट देर. Then we go there and we state that this cannot be done, this is objectionable. Don't you think there is as a society also there is a hypocrisy in this? According to me, when you buy land, right, every sale deed has a schedule. That schedule tells you what you are buying. Yeah, what you're buying. Yeah. You're buying an orchard. Yeah. You're buying an orchard with a vision, hopefully, to do agro business. I mean, we see so many examples of people in Amsogoi who are making really high profits from doing agricultural business. Now, the one problem is that there is a housing bubble in Goa. Yeah. And the profits from a quick the profits from a quick conversion from a non-settlement to a settlement land, particularly if that property is then sold as an investment property with the constitution of real estate investment trust, but they're not so complicated. I won't go into that. But basically, we call them windfalls in planning, where it's a huge unearned profit. And really, what we want is, if you're buying land, to simplify my point, if you're buying land with a certain understanding of what land you're buying. Now, you want to do some development on that land. You try to do some development, like Yugang said, that will lead to holistic economic development. American Planning Association calls planning community and economic development. They put these two as the main goals of any sort of planning process. And I think if we go back to that, how do we let our own communities get uplifted? How do we let our economies get uplifted so that Goans want to stay in Goa and remain in Goa? That should be the goal of each and every decision on land. And you believe, Tahe, that the start of this should be with the implementation of the Citizens Charter? Yes, I think the Citizens Charter starts that, because so long as these case-by-case things happen, right, you are denying any opportunity to even think about the bigger picture. In case by case, you're always thinking about the individual. You're not thinking about the whole. Yeah. And for community development, for economic development, we need to think of the whole. We need to think of the community and not individual. Yes. Yeah. सिद्धार्थ बाब, म्हाका फायनल सांगात. ते म्हणटात सिटीजन चार्टर आसा तो सध्या एक्सेप्ट करनी, कम 2 steps बॅक, थंयच्यान विचार करया मुखार कशी वचप ते, बट सध्याच्या परिस्थितीक मुखार कशी वचप हे विचार करपाची परिस्थिती ना. डू यू एग्री दॅट युअर सिटीजन चार्टर शूड गव्हर्नमेंटान पयलीं एक्सेप्ट करपाक जाय आनी मागीर मुखार कशी वचपाचें तें पळोवपाक जाय? As far as citizen charter is concerned, there is absolutely nothing new that is not there in the town and country planning act. तुम्ही म्हणटा आसा तेच पयलीं फॉलो करा म्हणून. No, whatever citizen charter they are asking हे अमके करपाक जाय म्हणून, those things are already there in the town and country planning. But तुम्ही म्हणटात की सध्या मिसयूज जाता. Followed, they should not be misused. तुम्ही म्हणटात सध्याक मिसयूज जाता. Gradient म्हटला 17.2 is already stalled. 17.2 आसपाक जायना म्हणटा, that is already stalled. Now gradient म्हणटा, gradient 25% त्याच्या वयर परमिशनूच पॉसिबल ना, that is also there. About wetlands there is law. About CRZ there is law. Everything. पण अशी असून सुद्धा NDZ कन्वर्ट जातात न्ही सिद्धार्थ बाब. That is what I am saying. Illegality is happening at a particular level, needs to be nipped. आता त्याका if you can give me 2 minutes, I will tell you how we are. म्हणजे आमच्या गोंयकारांचे, आणि of course when an agitation of this nature, we should introspect and see. दिल्लीकार म्हणून बोळ मारता, तुम्ही हाडटा कोण दिल्लीकार तुका?
See, when you have a piece of land, you will give big sermons here to say that no, land should not be sold to outsiders. But when you have a piece of land and you want to sell it because you need money, are you going to sell it to a Goan? No, you will sell it to a Delhi car. Why? Because he is giving you a bigger money. When it comes to a property to the development, Goykarang dita tumi, what has happened to Goan traditional builder? They have closed down most of them. You are giving your property to development to Delhi cars. So why? Because they have large capital and you are basically money-minded person. When it comes to your own profits, आता तुम्ही land development, आता conversion, let us come to that. तुझो जेन्ना प्रॉपर्टी थंय आसा पळय and when it is put in settlement, I come and say no, I give big sermons and I tell you about ecology and everything. But when my lands are put in let's say settlement, non-settlement area, I go and fight. I raise my objections. Who are the people who are तुम्ही म्हणता ही आमची हिपोक्रेसी see, म्हणून. this is, yes, everything. This also is a part of बरें. part that needs to be discussed. म्हाका युगांक बाब दोन्ही गजालींचे सांगात. नंबर 1, सिटीजन्स चार्टर सरकारान इमिजिएटली पयली एक्सेप्ट करपाक जाय काय ना. दुसरें ऑन दिस हिपोक्रेसी पार्ट. पहिली गजाल म्हणटा ती हो जो चार्टर काडून पळयत कळ्ळें 10 डिमांड आसा की खंयच्या गजालीचेर कोणाचें ऑब्जेक्शन आसपाक शकता. इट्स अ फील गूड थिंग कळ्ळें. प्रत्येक गजाल ही एब्सोल्युटली जावपाक जाय म्हणजे जावपाक जाय. आतां सरकारानूय सांगलें, सरकारांनी ओवरऑल जे इंटरेक्शन पळयलें म्हाका अशें दिसता की दुआ देते हे जिने की और दवा देते हे मरने की. दुवाचेर सध्या चल्ले ही गजाली की कोण सांगता की हे डिमांड्स आसा, सरकार सांगता हे पळोवया, एक्सेप्ट करता म्हणून पळोवया. लोकांक जाय ते जातले म्हणून. पळोवया इज अ व्हेरी वेग वर्ड कळ्ळें तुका. पोर्चुगीज आनी कोंकणीन तो हे आसा की पळोवया म्हाका दिसता कळ्ळें अशें. सो एनीवेज ह्या 10 डिमांडाचेर कोणाचें ऑब्जेक्शन आसपाक शकता, आसपाकूच शकना. इफ गव्हर्मेंट सेज ओके चित्ता जाल्यार हातूंतले खंयची एक गजाल जो सरकार करपाक सरकारान चुकीची म्हणून सांगचे म्हणटा तूं. एक्झॅक्टली एक गजाल ही प्रॅक्टिकल आसा आयच्या पॉलिटिकल डिस्पेन्सेशनाक हातूंतल्यान काडून येवपाक. रायट फ्रॉम कासिनोज टू ह्यो सगळ्यो गजाली. तुम्ही म्हणटा त्यो सगळ्यो गजाली बरोबर आहात, पण हातूंतली खंयचीच गजाल सरकार करपाक शकना म्हणून. जावना. इट्स नॉट पॉसिबल कळ्ळें तुका इन टर्म्स ऑफ दॅट. सो फाल्यां इफ सिटीजन चार्टर्स हॅज टू वर्क आनी एज अ पर्सन एज अ म्हणजे जो मनीस इतली वर्सां सोशल मुवमेंटान आसा कळ्ळें तुका, हातूंत पयले फावट कितें तरी एक पॉझिटीव हातूंतल्यान सिवील सोसायटी एकठांय येवन कितें तरी सांगता. एंड एज अ यंग पर्सन हू हॅज सीन ऑल दीस थिंग्स कळ्ळें, आय वॉन्ट दीस थिंग टू सक्सीड. ओके. पूण आयज सिवील सोसायटी कडेन कॅपॅसिटी आसा की ह्या 10 पॉयंट धरून सिटीजन चार्टर मुखार दवरपाची आनी एक प्रेशर मोबिलायज करपाचो की हातूंतल्यान मागीर प्रत्येक पार्टीक सांगचें पडटलें की ते खंय स्टेट करता. सेक्शन 17 तुगेले 39 कॅसिनोचेर हाजेर ताचेर. करेक्ट. एंड कमींग बॅक टू युअर तो हिपोक्रेसी पार्ट कळ्ळें तुका. हिपोक्रेसी पार्टाचेर कशें आसा की इन टर्म्स ऑफ लँड कळ्ळें तुका कोण हाका डेवलप करपाक दिता, टाका डेवलप करपाक दिता. दीस इज नॉट ओन्ली अबाउट ह्यो गजाली सगळे कडेन जाला. आयज फाल्यां जर मुंबयचे BMC हातून आसा पळय मराठी वर्सीस नॉन मराठी हे ते दीज आर पेरेनियल इश्यूज, ते सगळे कडेन चलपाचेच. बट द पॉयंट इज दॅट वाय इट इज हॅपनिंग इज दॅट की ही सेड अबाउट द ट्रेडिशनल गोवन बिल्डर्स ताणें मुद्दो मांडलो कळ्ळें. इट इज वाय इट इज हॅपनिंग इज बिकॉज द एक्स्ट्रीम स्टॅटीक नेचर ऑफ युअर इकॉनॉमी की ज्या पद्दतीन आमी इकॉनॉमीक प्लॅनिंग करपाक जाय आशिल्लें, जी इकॉनॉमी हांगा वाडपाक जाय आशिल्ली. आनी वेन यू आर टॉकिंग अबाउट रियल इस्टेट इज अ व्हेरी आर्टिफिशियल कमॉडिटी. इट इज नॉट अ डायनमीक थिंग. सो रियल इस्टेटिस्टचो प्रायस ओवरऑल त्या पद्दतीन इकॉनॉमी थंय कशी आसा हाका कॉम्प्लिमेंट करपाक जाय आशिल्लो. देर इज अ रिसंट आर्टिकल वाय इट इज हॅपनिंग. इट इज जस्ट नॉट एन हिपोक्रेसी. दीस इज द मार्केट फोर्सीस विच सस्टेन्स दीस इज बिकॉज द प्रिंट हांणी एक हालींच एक रिपोर्ट केल्लो दॅट गोवा इज बिकमिंग अ डेस्टिनेशन फॉर ओल्ड कपल्स. Now this is a question is that ki people who have money, retired life, they are coming here and settling. This is a business model which is happening. Okay. हांगासर लोक आयिल्ले जाय कळ्ळें तुका, बट ते people with an ideas, people with the resources, हे लोक हांगा गोंयांत येवपाक जाय कळ्ळें. So in terms of when you talk about hypocrisy, you need to also take into consideration the capping of it. Okay. जर मनीस जागो विकता जाल्यार सरकार कितें दोळे धापून पळयता.
ही गजाल हा how can you, no, I mean people can, I mean there can be in terms of various laws which can be stopped. How agricultural land is transferred, how your CRZ area is transferred. In terms of that, this is a system which has worked. Okay, this is system just that not is an facilitating hypocrisy this of म्हणता a- तुम्ही. हा, this is just not an hypocrisy of a म्हाका God. रुपेश बाब फायनल सांगात आणि बरो मुद्दो काढला ते म्हणटात की हो चार्टर जो आसा तो सारको, हातूंतली प्रत्येक डिमांड जी आसा ती सारकी, पण खंयचेच सरकार हाजें कांयच करपाक शकना, कारण खंयचीच राजकीय पक्ष तुगेलो ह्या गजालींचेर स्टँडच घेवचो ना म्हणून तुम्ही सांगतात. पळोवया इज अ व्हेरी वेग वर्ड म्हणून. ना पळोवयाक म्हणजे सरकार हो चार्टर जेन्ना एड्रेस करतले कशें करतले, सरकार हॅज टू डिसायड हाव इट बी डन. एक्सेप्ट म्हणजे कितें हे आसा तशें स्क्रॅप कर वो काड असो ना, दॅट कूड बी अदर सोल्युशन ऑल्सो. आय डोंट नो, गव्हर्मेंट वील कम आउट, एटलीस्ट गव्हर्मेंट इज लुकींग आफ्टर इट. पूण कशें युगांग बाबान सांगलें की रियल इस्टेट येता ताका खंय तरी इकॉनॉमीक हें ना, मान्य आसा, पूण खंय तरी यंग थिंकींग येता, IIT येता ताकाय विरोध जाता, फॅक्टरी घालपाक येता ताकाय विरोध जाता, खंय तरी एग्रीकल्चर हाका समजा रेंटलाचेर यूज जावपाक त्या लॉजाकूय विरोध जाता. म्हणजे प्रत्येक गोश्टाक विरोध जाता. मागीर जाता द केओटीक सिच्युएशन इज बिकॉज ऑफ द मायंडसेट दॅट हॅज डेव्हलप. मायंडसेट सम पीपल आर ऑल्सो एजिटेटींग. आमचे थोडे हे आसतले एक्टिविस्ट आसतले, फॉल्सली थोडे एजिटेशन जाता. सो गोवन मायंडसेट जाले कारणान हें सगळें केओटीक जालां न्ही. आमकां फॅक्टरी जाय, आमकां जर एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट जाय, युनिवर्सिटीज जाय, यंग थिंकींग ब्लड हांगा गोंयांत येवपाक जाय, सगळ्या गोष्टी विरोध खंय जावंक ना, सगळ्याकूच जाला. सो द मेरिट्स ऑफ ऑल द प्रोजेक्ट्स हे लोकां फुडेंय येवपाचे, गव्हर्मेंटा फुडेंय चॅलेंज आसा की जे गोश्ट करता, डेव्हलपमेंट करता गोंया खातीर, तेय लोकां पर्यंत सारके ओपनली, आनी कोण जर ताजेर वायट दृश्टीन जर एजिटेशन करता, तुम्ही म्हणटा ताजेरूय सरकारान स्टँड घेवपाची गरज आसा, एक्सपोज करपाची आसा गरज. हांव इतल्याचेर थांबता. हे एका आनी सोंपी डिबेट आमी हाजेर आनीकय करतले, आनी ही भासाभास जावची, आनी आयची भासाभास म्हाका दिसता खूब खोलायेन जाल्या. सगळे मुद्दे तुमचे मरे मांडपाक हांव एकच कंक्लूड करतना म्हणन की सगळ्याचो सूर जर पळयलो जाल्यार खंय तरी सरकार आनी सिटिजन्स हांचे मदीं एक प्रचंड ट्रस्ट डेफिसीट सद्या तयार जाला. सरकार कितें करता ताजे सिटिजन्सा विश्वास ना, सिटिजन्स कितें करता ताजे सरकारूय दुबावान पळयता. सो जो मेरेन हो ट्रस्ट डेफिसीट आहा तो मेरेन एक पावल सुद्दां मुखार घालप शक्य जावचें ना. थंय खंय तरी हातूंतल्यान मिडल ग्रावंड येवपाक शकता काय कितें, कारण हे पयली फावट असो जाला की सिवील सोसायटी इज नॉट रिएक्शनरी. सिवील सोसायटीन एक एक्शन प्लॅन सरकाराक दिला, ताजेर सरकार फुडलें पावल कशें घालता हाजेर म्हाका फक्त ह्या मुवमेंटाची न्ही जाल्यार गोंयची दिका थारतली, ती सारकी थारची हें म्हाका दिसता, प्रत्येकाक दिसता, ह्या पॅनलाचेर बशिल्ले प्रत्येक मनशाक दिसता. तें जातलें इतलीच अपेक्षा दवरता. आनीक थांबता. ताहीर बाब, सिद्धार्थ बाब, रुपेश बाब, युगांग बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.